Chief Minister Dr. Pramod Sawant led the 79th Independence Day celebrations in the state, hoisting the national flag along the scenic banks of the Mandovi near the old Secretariat. Addressing the gathering, the Chief Minister reaffirmed his government's commitment to legalizing houses built on government and comunidad lands. He also highlighted the state's scholarship schemes and handholding schemes aimed at strengthening Goa's youth. Goa Land Revenue Code 1968 हाच्या भितर दुरुस्ती हाडटाना सेक्शन 37A हातूंतल्यान आमी म्हणटा की सरकारी जमनीचेर जी आशिल्ली आलवारा आसतलो, मोकासो आसतलो, लीज एरियेत आसतलो, ग्रामीण भागात आसतले सत्तरी सावट, धारबांदोड्या, काणकोण, केपें, सांगे, पेडण्यान, दिवचले ह्या भागात आशिल्ली कितलीशीच सरकारी जमनीतली घरां ही रेग्युलरायज करपाची थारायता आसतना सरकारान सेक्शन 37A इंट्रोड्यूस करता आसतना 400 स्क्वेअर मीटर जागा ही तांकां दिवपाचें किंवा घर आनी घरा भोंवतिल्ली 1-2 मीटर जागा ही तांकां दिवची हें सरकारान थारावन तांकां स्वताच्या मालकीचें घर करपाचोय संकल्प केला. गोंयभर कितलेशेच आमचे मूळ गोंयकार हे सुद्धा कोमुनिदाच्या जागेत रावता आणि ही कोमुनिदाची जागा ही तांच्या नावार करपा खातीर गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 अमेंडमेंट बिल 2025 हे हाडून तांकां आपल्या घराचो हक्क दिवपा खातीर आमचें सरकार हे प्रयत्न करत आसा आनी म्हाका आस्त आसा की कोमुनिदादींतले पदाधिकारी हाका सहकार्य करतले जेणे करून ही मूळ गोंयकार आनी गेली 40 वर्सां पासून हांगा रावपी समेस्त गोंयकार त्यांच्या कॉन्ट्रिब्युशनान जेंच्यांनी सगळ्यांनी वांटो घेतला त्या सगळ्या जाणांक सहकार्य करचे हें कोमुनिदाद आनी बाकीच्या संस्थां कडेन हांव मागतां. ह्या बाबतीत कोणीच राजकारण करिनासतना सामान्य मनशाक आपल्या घरात व घरपणान रावपाचो अधिकार हो प्रत्येकाक आसा तो दिवचो हें तांच्या सगळ्यांकडे आयच्या दिसा हांव मागतां. ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन बिल 2025 हे पारीत करून आपल्या जागेर बांदलेले घर सुद्धा रेग्युलरायज करपाचो अधिकार हो ताका मेळचो म्हणून हे बिल आमी पारीत केलां आणि नक्कीच आम्ही खंयच म्हणना की कोणी इरेग्युलर बांधलेले रेग्युलर करता आसतना ताका फायन घेवन ताच्या कडल्यान व्यवस्थित रित्या तितकेच पयशे घेवन आमी ते घर रेग्युलरायज करपाचें थारायलां. आमी हांगासर फुकट खंयसरूच दिना नाजाल्यार रेग्युलर घर बांदलेल्याक इरेग्युलर बांदता ताका फुकट मेळटा काय कितें ही मेसेज लोकां मदीं वचूंक दिवचें ना. ताणें फायन भरून आपलें घर रेग्युलरायज करपाचें जेणे करून कायद्याचें पालन हाच्या फुडें काटेकोरपणे करप हें गरजेचें आसा आनी हेच फोर्थ खंयच्याच गव्हर्नमेंट लँडान आसतले कोमुनात लँडान आसतले इरेग्युलरिटीज येवपाक जायना म्हणूनय आमचो सरकार प्रयत्नरत आसतलो. गोवा चीफ मिनिस्टर अप्रेंटिसशीप प्रोग्राम सुरू करून आमी पळयलां 27,000 पेक्षा चड भुरग्यांनी अप्रेंटिसशिपीन वांटो घेवन तांच्यांनी एक बरो वर्क कल्चर तयार करपाचें आमच्या सरकारान आस्त पळयल्या. म्हजें सरकार हे विकसनशील सरकार विकासाक फुडें हाडटा आसतना न्यू इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट प्रमोशन बोर्ड हाच्या मार्फत ग्रीन इंडस्ट्री ह्या गोंयांत येवच्यो म्हणून आमी कार्यरत आसा. आमी सातत्यान चीफ मिनिस्टर CMRY आसतले स्टार्टअप पॉलिसी आसतले हाच्या सारक्यो वेगवेगळ्यो येवजण्यो आमच्या सरकारान चालीक लायल्या. EDCन नव्यान सुरू केल्लें ARI सेंटर आमी म्हणटा तशें नव्यान उद्योजकांक म्हणजे हँड होल्डिंग करपाचें काम हें आमचें सरकार सातत्यान करीत आसा. Dylan Rodrigues, Subhashish Kovekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.